नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलांत तुमचें परत एकदा स्वागत. इश्टानो, जिल्हा पंचायत वेंचणुकेची मतमोजणी आयज सकाळच्यान सुरू आशिल्ली. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. ह्या मतमोजणींतल्यान येवपी जे निकाल आसा ताचेर सगळे गोंयकारांचें लक्ष आशिल्लें. जे गोंयकार भाव गोंया भायर आसा तेवूय ह्या निकाला कडेन लक्ष दवरून आसा. तांकां त्या हातून इंट्रस्ट आसा आनी जाणून घेवपाची तांकां खूब इच्छा आसा. सो आमी आतां ह्या सगळ्या निकालां विशीं थोडीशी म्हायती, थोडेशें एनालिसीस आनी खंय कितें कमी पडलां, कित्याक कमी पडलां आनी कितें जावप शक्य आशिल्लें ह्या मुद्द्यांचेर थोडेशें आमी हांगा उलयतले आनी तुमकां सांगपाचो यत्न करतले. इश्टानो, सो फार जे रिजल्ट्स आयल्या तुमकां खबर आसा की सुमार 11 हे BJPक क्लियर मेळ्ळ्या सीट साऊथ गोवा आनी इंडिपेंडंट एक तांच्या नांवार आसा. प्लस आनी एक दोन कडेन ते परत जिखपाची शक्यता आसा. अशें जर जालें जाल्यार एक 25 मतदारसंघाच्या जिल्हा पंचायत हातूंत जर फाल्यां मंडळ जर स्थापन करपाचें जालें जाल्यार सादारण 13 जाण लागता. BJP तो आंकडो साऊथ गोवा हांगा क्रॉस केला अशें एकूण दिसता. पूण इश्टानो, ह्या सगळ्या हातूंत जेन्ना आमी बारकायेन पळयता तेन्ना 25 एकूण सिटांच्या ह्या झडपी पंचायतींत इलेक्शनांत BJPची कामगिरी ही सत्ताधारी पक्षाच्या एकूण जी तांची जी प्रतिश्ठा आसा ते प्रतिश्ठेक धरून आसा काय ते कमी पडल्या. काँग्रेस आपल्या जाग्यार म्हणजे एक पॉलिटिकल पार्टी म्हणून ते कामगिरी बरी करता काय ते फाटीं पडल्या काय ते खंय आसा नेमके, हे विशीं थोडेशे आयज आमी प्रकाश घालपाचो यत्न करता. त्या पयलीं आमी थोडेशे नॉर्थ गोवा विशीं तुमकां सांगतले. नॉर्थ गोवा BJPक क्लियरली 13 सोफार मेळ्ळ्या. काँग्रेस फक्त एक मेळ्ळा, तोय हळडणे मतदारसंघात दोतोर कार्लोस परेरा हांच्या मतदारसंघात. आप 0, RGP 1 आसा आनी अदर 2 आसा, म्हणजे हे इंडिपेंडंट आसा. अशे एक सादारण सोफार निकाल आयल्या. बाकीचे निकाल येवपाक थोडोसो टायम लागतलो. तो मेरेन रावप काय कितें असो एक आमी विचार करताले, पूण खूब टायम जातलो. जे उरिल्ले हे खंयच्या ना खंयच्या माध्यमांतल्यान आमी तुमच्या मेरेन म्हायती पावोवपाचो यत्न करतले आनी तुमच्या मेरेन ती पावतली. बाकीची माध्यमां आसा त्या निमतान. इश्टानो, ह्या इलेक्शनांत इंडिपेंडंट मोठ्या प्रमाणात जिखून येतले असो एक सादारण अदमास आशिल्लो. पूण हो अदमास हो त्या प्रमाणात प्रत्यक्षान येवना अशें आतां एक दिसपाक लागलां. आमी जेन्ना नॉर्थ गोवा अदर्स म्हणटात 2, हे इंडिपेंडंट आसा. हे इंडिपेंडंट 2 एक हरमल आनी दुसरो कोलवाळ अशे हे मतदारसंघ आसा. आनी बाकीचे कडेन इंडिपेंडंटांनी एक तर मुख्य पक्षांची मतां खावपाचे एक ताणें हें केलां, कामगिरी केल्या. ना जाल्यार दुसऱ्या खंयच्या तरी जिखून येवपी एखाद्या उमेदवाराक म्हणजे कॅन्डिडेटाक मदत करपाचो मतां फोडून ताणें यत्न केला अशें म्हणचें पडटलें. इश्टानो, आमी पळयतले एक सादारण नॉर्थ गोवा हांगा काँग्रेसची कामगिरी इतली कमी कित्याक जाली, काँग्रेस कित्याक कमी पडली, खंय कमी पडली असो एक विशय आतां एक ताजे वयल्यान चर्चा सुरू जाल्या. आमी पयलींच सांगिल्लें, आमी जेन्ना एक एनालिसीस करपाक एक्झीट पोल करपा खातीर जेन्ना एक एपिसोड केल्लो तेन्ना आमी सांगिल्लें की काँग्रेस खंयच दिसना. काँग्रेस हे एक संद दिसना, एकठांय रावन हे झडपी इलेक्शनांत देंवल्या अशें खंयच दिसनाशिल्लें. लिडर हे खंय आशिल्ले ते कळनाशिल्लें. सादारण प्लॅनिंग आनी एक प्रचाराची एक सादारण पद्दत ही सुद्दां काँग्रेसी कडेन वेवस्थीत नाशिल्ली अशें एक चित्र सगळे कडेन पळोवपाक मेळ्ळा ह्या वेळार.
तरी सुद्दां एक सीट एका सिटाचेर काँग्रेसीक समाधान मानचें पडलां आनी इतले जी एक कितें म्हणटा ताका फरफट जी जाल्या हे फरफटीच्या फाटल्यान कारणां कितें आनी कोण ह्या फरफटी फाटल्यान आसा असो प्रश्न येता. इश्टानो, सावथ गोवा हांगा काँग्रेसीन 8 सीट काडल्या. तातूंत काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड अशे दोनी मेळून आसा. तातूंत आमी कांय सीट पळयताले की हे सीट खंयचे असो जेन्ना आमी विचार करताले तेन्ना एका युरी आलेमावाच्या यत्नाक लागून आनी एल्टनाच्या एक बऱ्या कामगिरीक लागून सादारण 5 मतदारसंघ हे फक्त ह्या 2 मनशां खातीर काँग्रेसीक मेळपाक शकल्या अशें दिसून येता, अशें चित्र आसा. आनी जे शेल्डे मतदारसंघ हो पक्षाचे अध्यक्ष, प्रादेशीक अध्यक्ष अमित पाटकर हाच्या कॉन्स्टिट्युएन्सींत येता. थंय तांचो म्हणजे काँग्रेसचो उमेदवार नेमको पडला. हो कित्याक पडला ताची आतां खंय तरी एक विश्लेशण जावपाक जाय आनी तो कित्याक पडपाक शकलो, कितें कमी पडलें हें सोदचें पडटलें. थंय सिद्धार्थ गांवस देसाय हो उमेदवार बीजेपीचो निवडून आयला अशें एक सादारण चित्र आसा. इश्टानो, जेन्ना आमी काल एपिसोड केल्लो तातूंत खुबश्या जाणांनी आपले कमेंट्स आमकां धाडल्या की आमी काँग्रेसीच्या ह्याच एकूण जे एक सुमार कामगिरी, खंयच प्लॅनिंग ना, खंयच ते दिसना, खंयच तांणी प्रचारांत भाग घेवना अशें जेन्ना आमी एक त्या आमच्या एपिसोडांत सांगलें तेन्ना खुबशे जे आमचे जे पळोवपी आसा, जे व्ह्युअर्स आसा तांची कमेंट आशिल्ले आनी तांणी बहुतेक सगळ्यांनी हे अमित पाटकराचेर सडकून टिका केल्या की ताचें नेतृत्व एक तर इमॅच्युअर आसा, ताचें नेतृत्व हे पक्षाच्या ध्येय धोरणांक धरून ना आनी एकूण प्लॅनिंगाच्या हातून हे पूर्ण काँग्रेसचे सगळे बोजवारे म्हणटा तशें एक उडलेले आसा. एकूण सगळी परिस्थिती ही लिडरशिपी खातीर जाल्या काय कितें आनी ती कित्याक जावपाक पावली इतल्या वायट परिस्थितींत असो एक प्रश्न आतां उपस्थित जाला. अमित पाटकर हो ज्या तरेन ताची जी कार्यपद्दत आसा ती खुबश्या पक्षाच्या नेत्यांक आनी कार्यकर्त्यांक ती मान्य ना. सगळ्यांक घेवन एक वचून इशू बेज जे कांय एक विरोध करपाक जाय, विरोधा खातीर उबे रावपाक जाय, तें सद्याक काँग्रेसीच्या बाबतींत दिश्टी पडना. ते युनायटेड आसा अशें खंयच दिसना. थंय फ्रॅक्शन्स दिसता, वेगवेगळ्या तरेची ग्रुप्स दिसता आनी काँग्रेस ही विस्कटिल्ली दिसता. बीजेपी सारको जो एक वेवस्थीत प्लॅनिंग आशिल्लो पक्ष, ताचे कडेन ऑर्गनायजेशन आसा, स्ट्रॉंग ऑर्गनायजेशन आनी प्लॅनिंग करून ते एग्जिक्यूट करपाची जी ज्या पक्षाची कॅपेसिटी आसा त्या पक्षाक टक्कर जर दितलो जाल्यार ते तरेचे एक अपोजिशन, स्ट्रॉंग अपोजिशन हें राज्यांत आसूंक जाय अशें एक सादारण सगळेच लोक सांगता, सगळेच लोक आतां मेरेन उलयताले. पूण ताची कार्यवाही खंयच जाल्ली आतां मेरेन दिसूना. तरी सुद्दां सावथ गोवाक जे एक सादारण आंकडे आयल्या की काँग्रेसीक आनी गोवा फॉरवर्डाक मेळून 8 सीट जे गेल्या वेळा परसय चड आसा अशें एक आतां आंकडेवारी वयल्यान स्पश्ट जालां. गेल्या वेळार फक्त खंय 3 सीट मेळिल्ले आनी तेय बी कोविडाच्या वेळार इलेक्शन जालें, घाई गडबडीत जालें आनी ताका लागून काँग्रेसीक पुराय एक प्लॅनिंग किंवा एक तयारी करपाक वेळ मेळूं नाशिल्लो जाय तितलो, म्हणून त्या वेळार तशी परिस्थिती जाल्ली. ह्या वेळार जे सीट मेळ्ळ्या जशें आमी सांगलें ताचे बरेचशे क्रेडीट हे युरी आलेमांव, एल्टन आनी बाकीचे जे कडेन तांचे कॅन्डिडेट निवडून आयल्या थंयचे इंडिविज्युअल हे कॅन्डिडेटांक दिवचे पडटले. इश्टानो, नॉर्थ गोवा हो आतां नॉर्थ गोव्याचे थोडेशे एनालिसीस आमी तुमच्या मुखार दवरता. नॉर्थ गोवा राधिका उदय पालयेकर जिच्या विशीं आमी काल सांगिल्लें, ती इंडिपेंडंट म्हणून इलेक्शन लडयताली. ती बीजेपीच्या कॅन्डिडेटाच्या विरोधांत ती टक्कर दिताली आनी रिजल्ट जेन्ना आयले तेन्ना फक्त 56 मतांनी ती जिखल्या. हो सुद्दां एक आजच्या निकालांतलो एक चमत्कार अशें सगळे मानता. ह्या निकालाक लागून बरीच चर्चा
पेडणे मतदारसंघात आणि आडेकडेच्या गांवांनी चर्चा सुरू आसा की राधिका उदय पालयेकर हे कशें जिखून आयले आनी कित्या खातीर जिखून आयले. BJP सद्या त्याचे एनालिसीस करता अशें आमकां आमच्या सुत्रां कडल्यान आमकां कळ्ळां की राधिका कशी आयली आनी आमचो उमेदवार कसो पडलो अशी एक सादारण तांची ती चर्चा आसा. इश्टानो, दुसरी जी एक फायट आशिल्ली जी इंट्रस्टींग आशिल्ली, जिच्या ह्या लढती कडेन सगळ्या गोंयचें लक्ष लागून आशिल्लें, ते कोलवाळ मतदारसंघ. तातूंत कविता किरण कांदोळकर, जे आदले आमदार किरण कांदोळकर, तांची घरकान्न ही अपक्ष म्हणून कोलवाळ मतदारसंघात उबी राविल्ली, ती जिखून आयल्या. आनी हें जिखप हाका एक वेगळे आनी एक किनार आसा, ती अशी की कोलवाळ ह्या मतदारसंघात म्हणजे थिवी एकूण मतदारसंघात हे कोलवाळचो बरोचसो भाग येता. आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो सर्वे सर्वा मनोज ह्या सगळ्या हातूंत फुडल्या इलेक्शनात तो थंयच्यान मनोज परब उबो रावतलो अशी एक चर्चा आशिल्ली. पूण कोलवाळे कविता कांदोळकर जिखून आयिल्ल्या कारणान आतां मनोजाची सादारण स्ट्रॅटेजी कितें आसतली फुडली, हो सुद्दां आतां एक आनी चर्चेचो विशय जाला. इश्टानो, तिसरो जो हे आसा एक रिजल्ट, तो खूब बरो इंट्रस्टींग जाला. सांताक्रूज मतदारसंघात RGPन आपलें खातें खोल्लां. एस्पेरन्सा ब्रागांझा ही 779 मतांनी अगेन्स्ट काँग्रेस आनी BJP अशे हांच्या बरोबर फायट दिवन जिखून आयल्या. तातूंत काँग्रेस सेकंड प्लेस आनी BJP थर्ड प्लेसाचेर आसा. हो रिजल्ट खुबश्या जाणांक अपेक्षीत नाशिल्लो की हांगा RGP जिखूंक शकता, हाजे सुलूस खुबश्या जाणांक नाशिल्ली. पूण एस्पेरन्सान ही जी कामगिरी केल्या ती खुबश्या जाणांनी तेची तोखणाय केल्या की काम एक फाटीं जे कांय इश्यू जाल्ले ह्या मतदारसंघात, ताचोय फायदो एस्पेरन्साक बऱ्यापैकी जाला. आनी ज्या तरेन थंय RGPचे कार्यकर्ते आनी तांचें काम हें ज्या तरेन जालां, ताचो खंय तरी तांकां एक तो मोबदलो ह्या इलेक्शनांत मेळ्ळा. बाकीच्या मतदारसंघात आतां सद्या एक कावंटींग चालू आशिल्लें. गौरी कामत BJPचे ते हातूंत फुडें आसा. आमी काल सांगिल्लें बाकीचे मतदारसंघ गौरी कामत निवडून आयला आनी बाकीचे पक्ष एकामेका कडेन जे कॅन्डिडेट एकामेका कडेन जी फायट म्हणजे तांचे जे संघर्श चालू आसा, ताचो फायदो गौरीक ह्या इलेक्शनांत जाला आनी BJP हांगा अनअपेक्षीतपणान ही जिखून आयल्या. आनी एक फायट जी इंट्रस्टींग जाल्या, ताचो उल्लेख आमी ह्या पयलीं केला, ती लाटंबरसे बिचोली हातूंत तालुक्यांत लाटंबरसे हो जो गांव, हांगा सगळ्यांचें लक्ष लागून आशिल्लें. ही फायट खरें म्हणल्यार दोन कॅन्डिडेटां मदली फायट आशिल्लीच. तातूंत पद्माकर अर्जून मळीक हो BJPचो कॅन्डिडेट आनी मेघश्याम राऊत हो इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट. आतां पद्माकर अर्जून मळीक हाका डॉक्टर चंद्रकांत शेटये हाचो पाठिंबो आशिल्लो, कारण तो BJPचो कॅन्डिडेट. आनी मेघश्याम राऊत हाणें इंडिपेंडंट उमेदवार म्हणून हें इलेक्शन लडयल्लें. ताका आदलो आमदार बिचोलेचो नरेश सावळ पाठिंबो दितालो. ताका लागून जो कोण निवडून येतलो ताचे विधानसभेच्या इलेक्शनांत ताचें आसन बळकट जातलें अशी एक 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 चर्चा आशिल्ली. आनी एक सादारण तशी समज आसा, त्या हातूंत बाजी चंद्रकांत शेटयेन मारल्या अशें पळोवपाक ह्या हातूंत निकालांत मेळ्ळा. पद्माकर अर्जून मळीक 920 मतांनी जिखून आयला. हो एक निकाल तसो बरोच इंट्रस्टींग जाला. मयांत BJP लिडींग आशिल्ली ती जिखतली, कारण ती खूब फुडें आसा. बाकीचे जे मतदारसंघ आसा तातूंत होंडा जिखला BJP, नामदेव च्यारी. मागीर जिखला केरी, जो एकच सीट एकमेव सीट SC खातीर रिजर्व आशिल्लो, म्हणजे शेड्यूल कास्ट हाजे खातीर. तो निलेश परवार मोठ्या मताधिक्यान थंय जिखून आयला. मागीर BJPचो आनी एक जो सीट आयला तो वाळपय एरियेत, तातूंत नगरगांव मतदारसंघ, प्रेमनाथ दळवी
अशे 5 सीट 70त हे BJPन सगळ्याचे सगळे जिखल्या. ताका लागून आयज विश्वजीत राणे हो खूब खूश आशिल्लो सकाळी. ताच्या दोळ्यांतल्यान दुकां येता आसतनाचे काही फोटोज आणि व्हिडिओज हे सोशल मिडिया वयल्यान पळोवपाक मेळटाले. ताका खूब आनंद जाला की कदाचित ताणें हे इतले विजय अपेक्षीत कदाचित करूं नाशिल्ले आसतले. इश्टानो, आमच्या मुखार आनी आमी एक स्टॅटिस्टीक आयलां. तातूंत क्लोज फायट्स म्हणजे ज्यो सामके कमी मतांच्या हातून जे कॅन्डिडेट जिखून आयल्या मार्जिनान, ते तुमकां आतां सांगता. तातूंत पयलो जो सीट आसा सामकोच कमी मतांनी, लोवेस्ट रिवणचो सीट, थंय राजश्री गांवकर ही BJPची जिखला फक्त 13 मतांनी. हांगा परत रिकावंटींग बी जाल्लें पूण तें 13 मतांनी जिखलां. दुसरे जे सामकी कमी मतां आसा ते एक सादारण राधिका पालयेकराक 56 मतां चड पडली आपल्या ऑपोजीट कॅन्डिडेटाच्या परस, तो ते जिखून आयले. आनी तिसरो जो कॅन्डिडेट आसा तो कोलवा, जो आपाचो कॅन्डिडेट जिखून आयला फक्त 73 मतांनी. सो अशे जेन्ना मतां इतल्या कमी मार्जिनान जेन्ना कॅन्डिडेट जिखता तेन्ना कोण नाल्यार कोण कोणाची तरी मतां खाता, कोण नाल्यार कोण कोणाक तरी ते मतां एक कमी करता, ताची मायनस करता आनी ताका लागून अशी परिस्थिती जाता. ह्या वेळार मल्टी फायट्स खूब आशिल्ल्यो. खूब कडेन 2, 3, 4, 5 अशे कॅन्डिडेट आशिल्ले आनी प्रत्येकान ही मतां खाल्या एकामेकाची. आनी ताका खास करून BJPची मतां ही तशी इंटॅक्ट आशिल्ली. मतां जी फुटल्या ती काँग्रेस, मागीर आप, मागीर गोवा फॉरवर्ड आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स ही बेजिकली हांची मतां एकामेका भितर एक स्प्लीट जाल्या. ताचो फायदोय कांय वेळार एक तर BJPक जाला, कांय कडेन इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट तातूंतल्यान निवडून आयल्या, कांय कडेन RJPचे कॅन्डिडेट पडल्या, कांय कडेन आप ताका लागून अडचणीन आयला. अशी सगळी गोवा फॉरवर्डाची परिस्थिती थंय जाल्या. शिरोड्या सारक्या जाग्यार ताचो गोवा फॉरवर्डाकूय दणको बसला. अशी खुबशी परिस्थिती जाली. पूण एक प्रश्न हांगा परत एकदां उपस्थित जाता की जर अलायन्स जाल्लें इलेक्शनाचे पयलीं ZPच्या ह्या इलेक्शना खातीर जाल्यार कितें जावपाचें? जाल्यार निश्चितपणान आमी जे गजाली पयलींच्यान सांगताले की अलायन्सा शिवाय BJPक टक्कर दिवप ही तशी अपोजिशनाक शक्य ना. आनी जेन्ना विजय सरदेसाय आनी बाकी काँग्रेसचे युरी आलेमांव बाकी हे एकठांय येवन चर्चा करपाक लागले, तातूंत रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो मनोज परब आशिल्लो, तेन्ना दिसतालें की सगळे मेळून हे 3-4 पक्ष एकठांय येतले आनी खंय तरी एक युनायटेड अपोजिशन हे गोंयच्या लोकांक पळोवपाक मेळटलें. पूण सुरवात केली आम आदमी पार्टी. ताणें सांगलें की आमी एकला चलो रे. मागीर खंय तरी रेव्होल्युशनरी गोवन्सांनी गोवा फॉरवर्डा मदीं कितें तरी पेटपाक सुरू जालें. ताच्या पयलीं काँग्रेस ही सामकी सुस्त आनी थंडपणान काँग्रेसीन आपलो सगळो कारभार केलो. की काँग्रेसीक इंट्रस्ट आसा काय ना इतले मेरेन सगळी परिस्थिती आशिल्ली. युरी आलेमांव आपले परीन प्रयत्न करतालो, पूण पक्षाचो अध्यक्ष, लोकल रिजनल अध्यक्ष अमित पाटकर हो तसो रिस्पॉन्सिव्ह ना असो ताचेर आरोप त्या वेळार जाले आनी शेवटाक युती ही जालीच ना. आनी ताचो परिणाम असो जालो की नॉर्थ गोवात फक्त काँग्रेसचो एकच कॅन्डिडेट निवडून आयलो. सावथ गोवात ते 7 आयले आनी मागीर एडिशनल दुसरे जे जांचे कडेन हे आशिल्ले ते धरून 8 आयले. आनी अशे तरेन खंय तरी अपोजिशन हें फुटून गेलें. अपोजिशनाची सगळी वादोऱ्यो जाल्यो आनी खंय तरी ताचो फायदो हो BJPक बऱ्या तरेन जालो. दोनी कडेन ह्या पार्टीन म्हणजे BJPन 12चो आंकडो क्रॉस केला. ताचे वयरी ते आतां पावतले. ते कदाचित 15 मेरेन सुद्दां पावपाक शकता नॉर्थ गोवा. आनी सावथ गोवात ते तांणी ऑलरेडी 10-11चो आंकडो पार केल्लो. सो थंय ते एक कम्फर्टेबल आसा. फाल्यां इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट किंवा आनी कोणी जर वांगडा गेले जाल्यार थंय तांकां
जिल्हा पंचायत स्थापन करपाक कांय प्रॉब्लेम जातलो असो दिसना. 2027 जर सिरियसली विचार ह्या लोकांनी केल्लो किंवा केला जाल्यार खंय तरी ह्यो पार्ट्यो एकठांय येवपा खातीर यत्न करता आसतना दिसपाचें, पण तें तशें दिसूना. प्रत्येकाक दिसता की ताची मतां जर आपूण खाली जाल्यार आपूण मोठो जातलो किंवा आपली मतां तो खातलो आनी आपूण बारीक जातलो. अशे तरेची एक मानसिकता जी तयार तांचे भितर जाल्या, ताचो फटको ह्या अलायन्साक मोठ्या प्रमाणात बसलो. आपूण पयलीं धांवलो ना, आपूण जर पयलीं फुडाकार घेतलो ना जाल्यार कदाचित आपणाक फटको बसतलो. अशे तरेन सगळीं कन्फ्युजनां जालीं आनी शेवटाक जशें आमी सुरवातीक सांगिल्लें ही युती जर जाली जाल्यार बरें जातलें, पण जेन्ना आमच्या लक्षांत आयलें ही युती जावप कठीण आसा तेन्ना आमीच पयले जाणें सांगलें की ही युती कठीण आसा, ही जावप शक्य ना. कारण युती करतलो, अलायन्स करतलो जाल्यार एक तरेची मॅच्युरिटी लागता लिडरांक. ती मॅच्युरिटी ह्या सगळ्या दरम्यानच्या काळांत खंयच दिसूना, दिश्टी पडूना. ताका लागून BJPन ताचो पुरेपूर फायदो, कारण तांचे कडेन बरें ऑर्गनायजेशन आसा दोनी डिस्ट्रिक्टांत, ताचो तांणी फूल फायदो उठयलो आनी तांणी जाय तसो आंकडो आपणाक काडलो. पूण तरी सुद्दां राजकीय विश्लेशक सांगता की BJPची सत्ता आसुनूय BJP तशें एक लिमिटेड आंकड्या मेरेनूच उरल्या. BJPन फूल मेजॉरिटी काडपाक जाय आशिल्ली, ज्या तरेन ते काम करताले, ज्या तरेन तांणी एक ऑर्गनायजेशन ह्या सगळ्या हाचे खातीर लायिल्लें, तांची जी संघटना काम करताली तें पळयलें जाल्यार तांकां सीट कंपेरेटीव कमी मेळ्ळ्या. फाटल्या वेळा परसय कांय कडेन तांचे सीट पडल्यात आनी कमी जाल्या, अशें एक सादारण परिस्थिती आसा. ह्या सगळ्याचें विश्लेशण येवपी काळांत परत जावप शक्य आसा. आमी तें करपाचो यत्न करतले. तो मेरेन आमी हांगा थारता. हो एपिसोड जर तुमकां आवडलो जाल्यार तो तुमी लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच तुमची ह्या विशया वयली मतां तुमी जरूर मांडात, आमी ताची दखल घेतले.